मोच्या मोगाळ भावानो आनी भयणानो, खुशाल बोरी जावन आयज आमी सगळीं बागीवंत पाद्रे पियो हाची दोबाचीक परब समोरमता. हे नांव पाद्रे पियो जायते पावट आमी आयकलां, पूण हो सांत कोण आसलो काय, कशे भाशेन ह्या सांतान आपलें जिवीत सारलें काय हाची ल्हानसो नियाळ आतां आमी करुया. पाद्रे पियो इटली गांवांत जल्मलोलो. वर्साचो 15 आसतनाच ताणें कापुचीन संस्थेन आपली भरती केलोली. कापुचीन सेमिनारीन तो भितर सरलोलो. देवाचे पदवेन आनी देवाचे कृपेन भरोन तो पवित्र पाद्री जालो. ह्या ताणें आपल्या जिवितांत 2 वस्तू चड लागीं दवरल्यो, चड मान दिलो. त्यो म्हणल्यार मिसाचो मोग. होय, मिसाचो चड मोग ह्या पाद्रे पियो सांताक आसलो. पवित्रपणान तो मीस भेटयतालो, तसोच मीस पवित्रपणान भाग घेवपाक दुसऱ्यांक तो आदार दितालो. आमी आमकांच विचार करुया, मिसाच्या बलिदानान आमी पवित्रपणान आनी बरे भाशेन वांटो घेता काय? मीस जावन आसा एक हातियार जातून मनशाक पेखोवणी मेवता. पाद्रे पियो आल्ताराचेर जेजूक हाडटालो आनी हो जेजू सगल्यांक दितालो. मिसाच्या बलिदानान आमी जेजू घेवन ताचे नीज पाटलादार जावया. दुसरी वस चड लागशिल्ली पाद्रे पियोक ती जावन आसली आमची माय सायबीण माय. आनी हाकाच लागून तो जायतो तिर्स आपल्या जिवितान करतालो. सायबीण मायची शक्ती, तेर्साची शक्ती घेवन तो आपलें जिवीर जातालो. आनी ह्याच देण्या पासत देवान ताका आपले 5 गायाचे देणे फावो केले. He was blessed with the stigmata or the 5 wounds of Jesus Christ. प्रितीच्या भावा भयणानो, ही 2 हातियारां आमी आमच्या जिवितान लावुया. मिसाचो मोग, सायबीण मायचो मोग. आनी खेरीत भाशेन आयज आमी मागुया सगल्या आमच्या कापुचीन पाद्री भावांक जे आमच्या गोंयांत वावुरता, जो बरो वावर ते कोत्ता, देवान तांच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक. सोमेस्तांक आयज देवाची बेसावां मागतणांत सगल्यांक तुमकां उनुनीत परबी पाद्रे पियोची. Wishing you all a very happy feast of Padre Pio. May good God bless us all abundantly.